गोयात बिरेस्तारा दीस आनी 174 कोवीड दुयेंती मेळ्ळ्यात जाल्यार एका कोवीड दुयेंत जावन मरण आयला. भलायकी खात्यान केल्ल्या चाचणेंतल्यो सुमार 5476 जाणांच्या चाचणेचो अहवाल येवपाचो आसा. बिरेस्तारा 174 नवे दुयेंती मेळिल्ल्यान गोंयांत मेळिल्ल्या कोवीड दुयेंतींचो आंकडो आतां 4350 जाला. जाल्यार तातूंतले 1667 जाणांचेर कोवीड इस्पितळांत उपचार चालू आसात. सुमार 29 जाणांक कोवीड दुयेंत जावन मरण आयलां. 2655 जाण बरे जाल्ल्यान तांकां घरा धाडल्यात. इस्पितळांत उपचार चालू आशिल्ल्या दुयेंतींत उत्तर गोंयांतले पेडण्या म्हालांतले पेडणे CHCतले 26 आनी कासारवण्णे PHCतले 18 मेळून वट्ट 44 दुयेंती आसात. दिवचल म्हालांतल्या दिवचले CHCतले 3, साकळे CHCतले 91 आनी मये PHCतलो 1 मेळून वट्ट 95 दुयेंती इस्पितळांत आसात. बार्देस म्हालांतले म्हापशेच्या UHCतले 63, आल्दोनच्या PHCतलो 1, कानोळचे 21, कोलवाळचे PHCतले 43 दुयेंती, शिवोलच्या PHC वाठारांतले 13, पर्वरचे PHCतले 22 मेळून वट्ट 163 दुयेंती आसात. तिसवाडी म्हालांतल्या पणजेचे UHC वाठारांतले 35 दुयेंती, खोर्ले PHC वाठारांतले 25, 87 दुयेंती चिंबलांतले PHC वाठारांतले मेळून वट्ट 147 दुयेंतींचो आस्पाव आसा. 70 म्हालांतल्या वाळपयच्या CHC वाठारांतले 7 दुयेंती, फोंड्या म्हालांतल्या बेतकी PHC वाठारांतले 13, मडकयचे PHCतले 8 दुयेंती, शिरोडेच्या PHCतले 9 दुयेंती, फोंडेच्या PHC वाठारांतले 49 दुयेंती मेळून वट्ट 79 दुयेंती इस्पितळांत आसात. दक्षिण गोंयांतल्या दुयेंतींत सांगे PHC वाठारांतलो 1, 6 दुयेंती काणकोण CHC वाठारांतले, धारबांदोडा PHC वाठारांतले 42 दुयेंती, साश्टी म्हालांतल्या मडगांव UHC वाठारांतले 72 दुयेंती, 3 दुयेंती चिंचणी PHC वाठारांतले, कुडतरी PHC वाठारांतले 19 दुयेंती, लोटले PHC वाठारांतले 24 दुयेंती, 18 दुयेंती नावेलीच्या PHC वाठारांतले मेळून वट्ट 136 दुयेंती इस्पितळांत आसात. मुरगांव म्हालांतल्या वास्को UHC वाठारांतले 373 दुयेंती, कासावले PHC वाठारांतले 9 दुयेंती आनी कुठ्ठाळेच्या PHC वाठारांतले 400 दुयेंती मेळून वट्ट मुरगांव म्हालांतले 782 दुयेंती इस्पितळांत आसात. केपें म्हालांतल्या कुडचडेच्या CHCतले 13 दुयेंती, बाळे PHC वाठारांतले 8 दुयेंती, केपें PHC इकरा दुयेंती मेळून वट्ट 32 दुयेंती इस्पितळांत आसात. जाल्यार गोंया भायल्यान गोंयांत आयिल्ले प्रवाशी आनी पर्यटकांतले 132 दुयेंतींचेरूय इस्पितळांत उपचार चालू आसात.